पब्लिकाक जो त्रास जाता स्टाफ ना म्हणून, ताका लागून कितें स्टेप घेतला? दुसरो प्रश्न आसलो म्हाजो की whether secretary are given additional charges in the different panchayat. हो एक सेकंड क्वेश्चन आसलो. फुडले सांगोंक प्रश्न काय आन्सर करता? सांग, सांग, सांग. ताका दुसरो प्रश्न आसलो की आमचे कडेन whether the post of panchayat secretaries are vacant, if so, number of vacant post and whether the government is intending to fill this post to avoid additional duty to the overburden panchayat secretary for the smooth functioning of panchayat work. If so, the details thereof. मातशें. आनी हें सारकें जावन आसा. तेका लागून आमी बायोमेट्रीक सिस्टम प्रत्येक पंचायती करपा लायिल्ले. आमी तांकां ती वेवस्था केल्ली. अशें जाल्लें आसा, थोडे कडेन बायोमेट्रीक सिस्टम चलता, थोडे कडेन चलना. ही बायोमेट्रीक सिस्टम तरी आसली, ही चलना. आतां एक नवीन using artificial intelligence, AI based facial recognition identification system हे आमी इंट्रोड्यूस करता. हेजे अशे परिणाम जावपा आसा, ताका इवन इंटरनेट कनेक्शन ना जाल्यार चलता. नुस्तें तेंचे ती एप डावनलोड करून ते आमी इंटग्रेट करून आमी ऑलरेडी हें गोवा इलेक्ट्रॉनीक सिस्टम तेंचे कडेन दिल्लें आसा. बाब रोहना कडेन हांवें मागला, तेजे डिपार्टमेंटा कडेन मागला, ऑन टॉप प्रायोरिटी आमकां हें करून दी. आमी टायमलायन हेजो 6 म्हयने घेतलेले आसा, that within 6 months it will be operational. By before January end next year हें operational in all the panchayat आमी करपाक सोदता. हें ऑपरेशनल करता तेन्ना सेक्रेटरी आसूं दी, क्लार्क आसूं दी, प्यून आसूं दी, when he is in the office, when he is out of the office, automatic recording जातलें.